आता आम्ही देवाचे उतार ऐकूया। सामार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वाक्य 1 ते 20। जेजू आणि ताचे शिष्य सरोवराचे पेले तडीक उतरून गेरासनेच्या गावाक येवन पावले। जेजू मचव्यांतलो देवलो तितलोच देंवसार लागुल्लो एक मनीस समाधींतलो भायर सरन ताचे मुखार उबो जालो। तो समाधींच जियेतलो। ताका सांकळीन सयत बांदून घालूंक कोणा इच्छांनी जायनातलें। साबार फावटी कोड्यांनी आनी सांकळींनी ताका बांदल्यारी सांकळी ताणें तुटयल्ल्यो आनी कोडे पूड केल्ले। अशें ताका सादू करूंक कोणाकच त्राण पावनातलें। दीस रात कळनासतना तो समाधींनी आनी दोंगरांनी बोबो मारून आनी आपणाकच पात्रांनी पापसून घेवन आसतलो। पयस तावन येतेल्या जेजूक पळयतास तो धांवन येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळयान बोब मार म्हणलो, म्हजे कबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता? म्हाका तूं दग दिनाका म्हणून देवाचे नांवी तुजे लागीं हांव परतां। जेजून ताचे लागीं विचारलें, तुजें नांव कितें? ताणें जाप दिली, म्हजें नांव सैन, कित्याक आमी जायते आसाव। त्या गांवांत तावन तांकां भायर धांवडानाय म्हणून जेजू लागीं तो मस्तो परतूंक लागलो। थंयच लागसार दुकराचो व्हड एक हिंड दोंगरा कडश्यार सरोन आसलो। देंवसार जेजू लागीं अशें परती लागले, आमकां त्या दुकरा थंय धाड, तांचे भितर आमी प्रवेश जाताव। जेजून तांकां परवानगी दिली। तेदवान ते देंवसार त्या मनशा तावन भायर सरन दुकरा भितर प्रवेश जाले। चड उणें 2000 दुकरांचो हिंड दोंगराच्या कडस्या वयल्यान सरोवरांत उडोवन उदकांत बुडोवन नाश जालो। तितल्यार दुकरांक सरयतले पळोवन धांवले आनी शहरांत आनी नाडांत वचून तांणी ही खबर सांगली। कितें घडलें तें पळोवंक लोक भायर सरन आयलो। ते जेजू सशीन आयले। देंवसाराचें सैन लागुल्लो मनीस आतां न्हेसोन बी सारकें मोतीर आसून थंय बसून आसलोलो ताका ताणें देखलो आनी ते भियेले। दोळ्यांनी कुद्द पळयल्ल्यांनी देंवसार लागिल्ल्याक घडलें तें आनी दुकराची जाल्ली ती अवस्था हेरांक सांगली। देखून जेजून तांचो गांव सोडून वचा जाय म्हूण ताचे लागीं लोकांन उपकार मागलो। जेजू मच्छवार सडतना देंवसार लागुल्लो मनीस ताचे सांगाता येता म्हणून परती लागलो। पूण जेजून ताका कबलात दिली ना। बगार ताका सांगलें, तूं आतां तुज्या कुटुंबदारा थंय घरा वच आनी सरस्परान आपले व्हड दयेन तुका कितें केलां तें तांकां सांग। आनी तो गेलो आनी जेजून आपणा पासत केल्लें सक्कड देकापोलींत म्हणजे 10 शहरांनी गाजोवंक लागलो। आयकल्ले सोमेस्त विस्मीत जाले। देवाचें उतार हें। जेजू आपल्या परगट जिणये वेळी हर एकल्याक बरें करीत गेलो। विविध पिढ्यांनी वळवळच्या लोकांची बिरबोत पावोवन तांकां ताणें गूण केलें। असलो दृश्टांत आयच्या सुवार्तेंत आमी वाचताव। देंवसार लागल्या व्यक्तीक जेजू गूण करता आनी ताका आपल्या कुटुंबदारा थंय पाटी धाडटा सांगून, सर्वेस्परान आपले दयेन कितें केलां तें तुज्या कुटुंबाच्यांक सांग। आपल्या घरच्यांक मात्र न्ही, साबार शहरांनी जेजूचें नांव तो गाजयता। आपल्या वैयक्तीक जिवनांत जाल्लें बरेंपण हेरांक आमी सांगिजे। पुनर्जीवन जेजू आमचे मदें पवित्र सभेन जिवाळ आसा। आजुनी साबार आसर्यां आमचे मदें आमच्या कुटुंबांनी घडोवन आसात। लोक हाका साक्ष दिवंक मुखार सरता। आमच्या दिसपडत्या जिवनांत सर्वेस्पर देवाचें बरेंपण आमी आशेवया आनी ताका आमी साक्ष जावया।